मोगाच्या आश्टांत आमी 31 आयतारांत आमी भितर सरल्यात आनी आयताराक आमकां विशय आसा तुमच्या भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो आनी ह्या आयताराक आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांत आमी कुटुंबीक वावराक भेटयलो वो आयतार आमी समोरपता. आमी जाणात लग्नीक जिवीत जावन आसा दर एका कुटुंबाची बुनयाद आनी जेन्ना कुटुंबूय बरो आसता तेन्ना आमचो समाज बरो जावन येता. देखुनूच आयच्या दिसाक ह्या विशयाचेर ल्हानशी लक्ष मारतना आमच्या कुटुंबाक जिविताचेर आनी आमच्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याचेर ही ल्हानशी लक्ष घालूंक सोदता. आयचें पयलें वाचप आमकां दर एकल्याक एक शिटकावणी दिता, ती म्हणल्यार देवाची पदवी आनी जुट्टी आसा ताची आमी भागीदारी जातली जाल्यार आमी आमचें काम आमची सगळीं जी आमची कोशी आसा ती आमी देवाच्या कोशे प्रमाणे आमी पाडून आनी ती शाळती पावून आमी दर एकली भागीदारी जावंक जाय हें आमकां पयलें वाचप कोडीत कोत्ता. आयच्या दिसाक दुसऱ्या वाचपान आमकां सगळ्यांक आयकूंक मेवता तें म्हणल्यार आमचो देव एक आवयच्या भाशेन आमच्यो गरजो वडकून घेता. आयचें जें आमकां दर एकल्याक शुभ वर्तमान आसा तें आमकां सगळ्यांक सांगता. आमचें उणेंपण आसा आमची अस्कत कांय आसा ती आमी वडकून घेवंक गरज आसा. जेन्ना आमी ल्हान जातात तेन्ना आमकां देव व्हड कोत्ता, जेन्ना आमी व्हड म्हणून समजतात तेन्ना आमी ल्हान जातात हें आमकां देवाचें उतर आयच्या दिसाक कडीत कोत्ता. जाल्यार ह्याच विशयाचेर हांव लक्ष घातना ल्हानशी घडणी एका लग्नीक जिवितांत एका कुटुंबान घडलेली तुमचे सभेन सांगूंक सोदता. एक पावटी घोव आनी बायल आसलेली जिवें आपलें कुटुंबीक जिवीत आपल्या भुरग्या सभेन जियेताना एका दिसाकूय तांचीच आवय बापूय आसलेली हूंय तांचो हूंय पांय आसलेलो. त्या पांयक हूंय सदांच मेजाचेर जेवण घाताना हो हूंय पांय हूंय तांचो जाणटो आसलेलो आनी देखुनूच हो जाणटो म्हणटोच ताका जेवण घाताना आनी तो आपलें जेवण कोत्ताना सदांच हूंय शिताचे गोटे आसात ते भायर उडयतालो. ते हूंय काश्यांत कितेंच घालें जाल्यार ताचें हूंय भायर पडटालें, कित्याक ताच्या हातींत हूंय जाणटे पिरायेक जायतो कडकडो येतालो. देखुनूच ताचें जेवण भायर पडटालें. देखुनूच ही गोवाची जी बायल आसा पोतीन आसा तिवूय बेजार जाताली हे गोवाच्या पांयचेर आनी म्हणलें हूंय एकांशांतलें सगलें तो भायर उडयता म्हणटच आमकां सगलेंच घर साफ करूंक पडटा. देखुनूच गोवान आनी तेजे बायलेन चिंतलें हूंय ताच्या पांयक एक बऱ्यांतलो बरो कांसो करून आनी कांसो कोत्ताना एक बरोचूय लांकडाचो कांसो करून दिलो हूंय जो केन्नाच जमनीर पडलो जाल्यार केन्नाच फोडचो ना आनी केन्नाच तातलें जेवण घाता तें भायर पडचें ना आनी तसलो करून दिलो हूंय आनी वेगळेंच ताका जेवण दितालीं हूंय. आनी हूंय हाचेच धाकटुलो पूत आसलेलो हूंय ताणें हूंय हें सगलें पडयलें आनी एका दिसाक हो तांचो धाकटुलो पूत आसलेलो तो हूंय एका दिसाक एक लांकूड घेवनूय धाकटुलो कांसो कसो कोत्तालो. आनी तेन्नाच ह्या पोतिनीन आनी ह्या गोवान ह्या ल्हानशा आपल्या भुरग्या लागीं विचारलें हूंय कित्याक तूं हें धाकटुलें कांसो कोत्ता आनी ताणें सांगलें हूंय तुवें म्हज्या ग्रँडपाक हो लांकडाचो कांसो दिला तेच पोरी जेन्ना हांव व्हड जातलो आनी जेन्ना तुमी जाणटी जातली तेन्ना होच कांसो असलोच लांकडाचो करून हांव तुमकां भेटोवंक सोदतां. हय म्हज्या भाव भयणीनो आमी जें कितें दोळ्यांनी पळयतात तेच घडये आमी आमच्या फुडल्या जिवितांत पावलां मारतना आमी करूंक सोदतात. म्हाका दिसता आमच्या जिवितांत जें आमी कितें पळयतात तें घडये आमी जिवंक सोदतात. ह्या ल्हानशा भुरग्यान आपल्या आवय बापाय सवे आपल्या ग्रँडपाक कितें केलेलें वो आपल्या शापायक कितें केलेलें तें पडलें आनी तेंच आपल्या आवय बापाय सवे तो करूंक फुडें सरलेलो. हय म्हज्या भाव भयणी दो आज समाज तर बरो आमी घडून हाडटलें जाल्यार आमकां पयली वस्त आमच्या कुटुंबाक गरज आसा ती म्हणल्यार आमच्या ल्हानशा भुरग्यांक आमी बरी देख बरे गूण वो बरें मार्गदर्शन आमी दिवंक गरज आसा. आमी तर व्हड जावन तांकां एक बरें मार्गदर्शन बरी देख बरे गूण आमी शिकोवंक नात जाल्यार आमचो घडये बरो कुटूंब वो आमचो बरो समाज
आमी घडून हाडून केन्नाच शिकची नात. म्हणटच आयच्या विशयांक आमकां पयली वस्त फावो जाता ती म्हणल्यार आमच्या कुटुंबाची बुन्याद बरी जातली जाल्यार आमी बरी देख, बरे गूण, बरें मार्गदर्शन आमच्या ल्हानशा भुरग्यांक आमी दिवंक गरज आसा. आयच्या दिसाक दुसरी वस्त आमकां फावो जाता ती म्हणल्यार आमी म्हणटात आमच्या आवय बापायंक आमी मान रेस्पेद दिवंक फावो. जेन्ना आमी ल्हान जातात तेन्ना भाव भयणी आमचो देव आमकां व्हड कोत्ता आनी आमी ल्हान जातली जाल्यार आमच्या वडिलांक व दुसऱ्या लोकांक आमी मान रेस्पेद दिवंक गरज आसा. जायते पावटी घडये आमी हो मान रेस्पेद दिवंक सोदिनात. आमच्या जिवाक आमी घडये व्हडपण घेवन आसात, आमच्या जिवाक घडये आमी पदवी कशी घेवन आसात. देखूनच जायते पावटी आमी काला जावंक सोदिनात. देखूनच आयच्या दिसाक शुभ वतो म्हणून आमकां सांगलेलें आसा आमी तर व्हड जावंक सोदतात जाल्यार आमी एकामेकाचे सेवक जावंक गरज आसा. म्हणटच आयच्या दिसाक आमकां दुसरी वस्त ती म्हणल्यार आमी दर एकली व्हड जावंक सोदतात जाल्यार आमी एकामेकाची सेवक जावंक गरज आसा. आनी ही सेवा आमी कोत्तली जाल्यार पयली वस्त म्हणल्यार आमच्या कुटुंबान आमी एकामेकाची सेवा कोत्तली तेन्नाच घडये आमी समाजान एकामेकाची सेवा करूंक पावतली आनी एक बरें सेवक जावंक पावतली. जाल्यार आयच्या दिसाक हेच दोन वस्तूंचेर आमची लक्ष घालुया. पयले सुवातेर आमचें कुटूंब बरें करूंक व समाज बरो बांदून हाडूंक आमी एकामेकाक बरे गूण, बरो रेस्पेद, बरें मार्गदर्शन आमी दिवया आनी सदांच एकामेकाचे सेवक जावन जिवंक आमकां धीर आनी बोल ह्या आयताराक आमी मागुया.